2020 मेयान तेन्ना आमकां कळून आयलें की लॉकडावनाच्या टायमार जेन्ना सरकारान अपील केलें लोकांक भायर सरनाका म्हूण, भिरांत आसा म्हूण, आनी आमकां भितर दवरले आनी दिल्ली व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाचेर जे आमकां कळून आयले 3 डिस्ट्रक्टीव लिनियर प्रोजेक्ट म्हणटा पळय ते पास करून हाडले. रोड एक्सपान्शन, मागीर डबल ट्रॅकिंग आनी तो तामनार प्रोजेक्ट. सो आमी तेन्ना at the height of COVID जेन्ना लोक खुबशे सोंपले because of Covid, आमकां तो भंय लागूंक ना आशिल्लो भंय फॅमिलीक बिमलीक, बट भायर सरले आमी गोंया साल्वार करपाक. आनी 2 ऑर्गनायझेशन, एक गोंयान कोळसो नाका, एक गोंयचो एकवट, दोनूय संघटना आख्खे गोंयभर भोंवले. हांव गोंयच्या एकवटान सावन म्हाका दिसता 84 विलेजीस आमी कवर केल्यो, सावथाक आनी नॉर्थाक, आनी स्पश्ट करून दाखयलें आमी हे पळय प्रोजेक्ट आसा तो फक्त कोळशाक लागून, आनी अडानी पळय आसा ताणें जी मायन विकती घेतल्या इन ऑस्ट्रेलिया तो कोळसो गोंया हाडपाक आनी गोंयच्यान कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक स्टील कंपनीक आनी पावर कंपनीक दिवपाक. सो हें आमी सारकें कॅल्कुलेशन केल्लें बेस्ड ऑन the research. आमचे कडेन डॉक्युमेंट आशिल्ले, आयजूय डॉक्युमेंट आसा. पळय सागरमाला प्रोजेक्ट हाडलेलो पयलो पळय आमचे 6 न्हंयो गेल्ल्यो, this was an extension of that. इलें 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 करून हाडटले वीच हो तर कोळसो जो आमी म्हणटा येवंक उपकारना गोंयच्यान. आमचे पळय ट्युरिजम इंडस्ट्री आसा, हे पळय आमचे सगळे टॅक्सीवाले जे आतां एअरपोर्टा भायर आसा वा मोटरसायकल भायर, ते सगळे हॉटेलां आसा, ही सगळीं बंद पडटलीं. ज्या गांवान कोळसो आसा थंय खंयचो ट्युरिस्ट येतलो? सो हातून अनएम्प्लॉयमेंट जातलो, हेल्थ प्रॉब्लेम जातले, आमचे एनवायरमेंटाचेर अटॅक जातलो. सो हें आमी एलाव करचें ना. सरकार कितेंय जावं, मोदी जावं, अमीत शाह जावं, अडानीच्या लॅपान बसूनी, we will fight because this is fight to the finish, fight for Goa. 13 October 2020 to be precise, तेन्नाचो जो डिफेक्टर आशिल्लो काँग्रेसांतलो वचून डिप्युटी चीफ मिनिस्टर जाल्लो बाबू खावडेकर थ्रू एक एक्टिविस्ट म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आनी म्हणपाक लागलो तुमी आमच्या गांवान बेतुलान आयिल्ल्यात आनी प्रेजेंटेशन दिलां, आमचो लोक भिला, मातशें तुमी सीएमाक मातशें ही जें आसा प्रेजेंटेशन तें ताका एक्सप्लेन करूंक शकता की ताका खबर ना. सो रिलक्टंटली we agreed आनी 17 लोक आमी थंय गेले. तातूंतले आख्खो बेतूलचो पंचायत आशिल्लो आनी एक्टिविस्ट आशिल्ले आनी डिटेल्ड प्रेजेंटेशन हांवें चीफ मिनिस्टराक दिलें, दोतोर सावंताक. आनी जेन्ना एंड जालें आनी ताका स्पश्ट करून इन डिटेल वीथ डॉक्युमेंट्स, पळय हो डॉक्युमेंट दाखयता double tracking, double tracking meant for coal, आनी कोल येत जाल्यार कशें डिस्ट्रॉय जातलें गोंया पळय तें. आनी तो उबो रावलो, एक एन्झायटी कशी ताजी जाली, भंय कसो दाखयलो, म्हणपाक लागलो आपूण गोंया डिस्ट्रॉय जावंक दिवचो ना, कोल एलाव करचो ना आपूण येवपाक, ही ताजी उतरां. आनी मागीर ताणें पलटी मारली. 4 दिसां उपरांत वेर्ना एक कितें फंक्शन आशिल्लें, inauguration of some industry, new shed कितें ओपन जातालें, थंय वचोन सांगपाक लागलो ना ना आमच्यान कशें बंद करूंक जाता. म्हणजे ताणें एग्री जालो. ताणें 2 मिनिस्टर घाले तेन्नाचे, एकटो मिनिस्टराची विकेट पडली, दुसऱ्याची पडपाची आसा, की सांगपाक ना it is not for coal पॅसेंजराक म्हूण. आमी सांगलें एक सिंगल ट्रॅक आसा ताजेर आख्खे विकान 7 दीस आसता, तुमचे फक्त 6 ट्रेनी येता, जाल्यार तुमी पॅसेंजराक आनी कित्याक वाड, तुमी ट्रेनी वाडया, डबल ट्रॅक करनाका, हें double track is meant for coal. तरी फोटी मारल्यो ताणें. जेन्ना गोवा फावंडेशन सुप्रीम कोर्टान गेले, सुप्रीम कोर्टान एक सीईसी अपॉयंट केली, central empowered committee, 3 member committee, ते गोंया आयले, एक्सटेन्सिवली भोंवले आनी ताणें आपणाचो रिपोर्ट सबमीट केलो सुप्रीम कोर्टाक आनी तांणी सांगलें it is meant for coal, पॅसेंजराक जाल्यार पॅसेंजर ट्रेनी कित्याक वाडयना, there are no passengers. So हातून तांणी पासून सुप्रीम कोर्टाक सांगून दिलें की this is meant only for coal आनी हें जावपाक उपकारना म्हूण. Goa is not in a position to sustain and save itself, economically unviable म्हणे ताणें हें डबल ट्रॅकिंग कोल पास करपाक. There are alternate routes, कर्नाटकाक पोर्ट्स आसा थंय व्हरा, आमच्या पोर्टाक कित्याक. सो हांव एकूच सांगता तुमकां, हांव नाशिल्लो, गोंया भायर गेल्लो, एक कॉन्फरन्स आशिल्लें, the effect of harmful effect of refrigerant and air conditioning on environment, safe building because of global warming आनी ओझोनाचेर. हांव जस्ट पावलां, आख्खो वर्ल्ड जेन्ना is worried about how to save the environment, how to save the planet, वो आमचो सरकार जो सोल्ड आउट सरकार म्हणटा, एसओएस सरकार, 30% सरकार coming under pressure of Modi, ताका कांयच पडोंक ना गोंयचें. तो गुजराताक सान फक्त ताची गुजराताची मेंटेलिटी आसा बिजनेस करपाक. We will fight, we will fight, we will save our Goa. कित्याक हें गोंय आमच्या आवय बापायचें न्ही, आमच्या आवय बापायन आदीं सान हजारांचे हजार हें पयलें सांबाळून दवरलां. It is our responsibility to keep this Goa for the next generation, future generation. ही लढाई चालू आसतली आनी हे सरकाराक, एसओएस सरकाराक आमी वॉर्निंग दिता. आमी जे आयल्या, I will connect with every activist was involved in 2020च्यान जी लढाई कोलाचेर एगेन्स्ट, सगल्यांक आमी एकवटान ही लढाई फुडें व्हरतले. आनी कितेंय मशिनरी यूज करूं, it is a fight for Goa, it is a fight to the finish. The final battle for Goa म्हणटा पळय ती स्टार्ट जाली.